भगवान कुसाचे कुर्वे निवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव झाले हालेलुया. तो आपल्या सांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुचिवन झाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या स्वामी येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचेमुळे अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या समय बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देव म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोतूच वाडय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. आयझाया चॅप्टर 40 वर्स 29 आज सोमाराच्या दिसा म्हाका आनी तुमकां जण एकल्यांक एक देवाचे उतार जावन आसा पळय. थकलेल्यांक तो सकत दिता. हर एका दिसा दिसपट्ट्या जिबितांत चालत्या जिबितांत आमी थकते आसा थकोन आसा. म्हज्या मगाच्या न्हू आज कोणा लागीं उलयला रे आमकां कळटा आमच्यान जायना म्हारगाय वाडला काम ना कामात सारको पाग मेळोंक ना पयशाची समस्या आसा. हर एक दिसा कितें ना कितें थकावण्याची उतरां आमी आयकोन आसा. आज देवाची उतार आमकां ह्या सोमारा दिसा ह्या सकाळच्या वेळार एक धैर्य दिवचे बुजोवचे बळ दिवचे कृपा दिवचे उतार आमकां म्हणटा गे पळया थकलेल्यांक सकत दिता. कोण तसो देव जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू कश्ट खंय तावन येवं दी दूख खंय तावन येवं दी बेसारे खंय तावन येवं दी आमच्या मोदे आमचो देव आमच्या सांगात आसा. त्या खातीर हे प्रॉमीस आज बऱ्या रितीन आमी बायट करूया पळया म्हणटा की थकलेल्यांक तो सकत दिता बळ नातल्यांक तो घटाय दिता. टेंशन आमच्या मोतीर पडल्या वेळार कठीण इराराय बेसाराय भोगता आसतना तकली आमची चलना तकली कठीण दुखता बळ नातल्या बरी जाता. एक कॉन्शार बसता. कित्याक कॉन्शार बसते कितेंय मूड ना कित्याक म्हणल्यार आमी तसले कश्ट आमच्या मोतीर दवंक घेतला. झाडाय आमच्या मोतीर दवंक घेतला. वचे आमच्या मोतीर दवंक घेतला. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवाचे उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा की पळया थकलेल्यांक तो सकत दिता बळ नातल्यांक तो आज घटाय दिता. परत म्हणटा वर्स 31 पळया पूण सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटलें. आज पळया ह्या सकाळच्या वेळार हे उतार आमच्या शिरेनी आमच्या जिबितांत रिगोवन दी सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटा. म्हज्या मोगाचे न्हू कितलेय जावं फुरो आज आमी मुखार आसा जावं फुरो आमच्या जिवितांत खंत बेजारी आसा इरारे अडकळी बेजारी आसाच. आज त्या खातीर देव हे सगळे जाणां जावन जेजू म्हणटाय आमकां मातये प्रमाणे शुभ वर्तान 11:28 वळे मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 कश्ट तेला न्हू दुकान आसतना वचचे वयतलो तुमी सगळे म्हजीशी या हांव तुमकां विशेव दिता. आज तसली बसवणी आमच्या जिवितान करतल्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया वाकणया दिनवासी आनी म्हणया प्रत्येकदा जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय म्हणून त्या सुम्याक आज म्हणया जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय कित्याक तुजे उतर जिवे आनी क्रियात्मक. आज देवा अर्घ दिया वाकणया
दिनवासिया बापूर्वय जिवतार आमकां ताणें दिला म्हणटाकी पूण सरीसप्राचे विस्वास दवरतल्या नव्यान बळ मेळटलें. तुमकां बळ मेळटा, सगळ्यात मेळटा, पदवी मेळटा, कृपा मेळटा. सांगाता म्हणून म्हणया वेळार जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू तूं म्हाका जाय. अर्गा तुका, अर्गा तुका, स्तुती तुका, स्तुती तुका. अर्गा तुका बापा, अर्गा तुका जेजू, अर्गा तुका पवित्र आत्म्या, स्तुती तुका, स्तुती तुका. जेजू जेजू तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव. जेजू तूं म्हजो जीव. जेजू तूं म्हजो जीव. परत म्हणे जेजू तूं म्हजो देव. हालेलुया. जेजू तूं म्हजो देव. जेजू तूं म्हजो जीव जावन आसाय. जेजू तूं म्हजो जीव. अर्गा, अर्गा तुका, स्तुती तुका जेजू. स्तुती तुका. अर्गा, अर्गा तुका, स्तुती तुका. स्तुती तुका. जेजू तूं म्हजें सत. जेजू तूं म्हजी सत. जेजू तूं म्हजी वाट. जेजू तूं म्हजी वाट. सगळे सांगता म्हणून जेजू तूं म्हजें सत. हालेलुया. जेजू तूं म्हजी सत. जेजू तूं म्हजी वाट. जेजू तूं म्हजी वाट. अर्गा, अर्गा तुका, स्तुती तुका. स्तुती तुका. तुकास अर्गा, तुकास महिमा, तुकास वाकण, तुकास पदवी जेजू. तुका, स्तुती तुका. स्तुती. हालेलुया. सगळे सांगता म्हणूया आमी. हाले हालेलुया. हालेलुया. हाले हालेलुया. हालेलुया. हाले हालेलुया. हालेलुया. हाले हालेलुया. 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 आराधना तुका, महिमा तुका, वाकण तुका, स्तुती तुका, पदवी तुका जेजू. तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजो भरवसो, तूंच म्हजो जीवदाता. आयचो दीस आशिर्वादाचो, नंदन जाल्लो, आतां पोता पावसो दीस, बेसवसो दीस, कुरपेचो दीस म्हजो करचम्या. सगळ्या वायटांतून म्हाका निवार. तुज्या कुरपेन म्हाका भर, तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर, तुज्या ध्यानान म्हाका भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू, आज नव्यान बळ तो जेजू आमकां दिता. सगळो दीस ताच्या सवळ्यांत आमी वस्ती करया. परत 2 टेस्टमनी आमी ह्या सुवातेर आयकुया. म्हजें नांव अमेलिना फेर्नांदीस. हांव UK सान उलयतां. म्हज्या फ्रेंडाक मसिका गोरबेस्त आसलें आनी डिलिव्हरीच्या टायमाक ताका हॉस्पिटलांत एडमीट केल्लें. त्या वेळार ताका पॉझिटीव म्हूण रिपोर्ट आयलो. तेन्ना डॉक्टरान ऑपरेशन करूंक सांगलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन केलो आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें रिपीट करीत रावलें आनी 16 तारखे जानेवारीचेर ताजी नॉर्मल डिलिव्हरी जाली. हांव देवाक आर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताचे टिमीक थँक्यू म्हणटा. Praise the Lord. I would like to give the testimony of my grandfather, Mr. Joseph D'Souza, residing at Bandra. On 12 February, he had gone for his routine test, and in the evening we received a call from the hospital that his hemoglobin is very low, that is 5.2, and he has to get admitted. So we took him and he was admitted in ICU. I sent a prayer request to Brother Prakash. They sent me a word of God, Psalm 55 verse 22 and Psalm 72 verse 12. We all family members started repeating in faith. Next 2 days, they did 3 times of endoscopy and CT scan, but they did not find anything. They just gave him 4 bottles of blood and then he was brought out of the ICU on the 4th day. After 2 days, that is on 18 February, he was discharged and now he is better. My second testimony is of my grandmother, Mrs. Blanche D'Souza.
Last year, in March, she slipped in the kitchen and the hot water which was kept fell on her leg and her leg got burned and the little finger had got fracture. So I sent a prayer request and they gave us a word of God. Within a month, she was cured. She also had continuous cough from past 30 years. She continuously kept repeating the word of God and now her cough has been completely cured. I would like to thank my Almighty God for doing such a marvelous miracle in my grandparents' life. I would like to thank Brother Prakash and his team for this mighty work they are doing and increasing our faith day by day in our Lord Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Glorify and adore you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. ही 5 भासोनी आम्ही जण एकली सांगाता म्हणून उचारया आणि सोम्याच्या मोगाचो अनुभव ह्या सकाळच्या वेळार आम्ही जण एकली जोडून घेवया आनी म्हणया Psalm chapter 143 verse 8 सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी कित्याक तुजेर हांव विस्वास दवरतां हांवें चलोवंक जाय ती वाट म्हाका दाखय कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता Psalm chapter 143 verse 9 सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मानाच्या हातांत तो म्हाका निवार कित्याक तुका हांव शरणा येता Psalm chapter 143 verse 10 तुजी कशी करूंक म्हाका शिकय कित्याक तूं म्हजो देव म्हजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरूं Psalm chapter 143 verse 11 सर्वेस्परा तुज्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ तुज्या न्यायनितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार Psalm chapter 138 verse 7 विघ्ना म्हाका वेडो घाल्यारी तूं म्हजो जीव सांबाळटाय म्हजे रागान जळटल्या म्हज्या दुस्मानाचेर तुजो हात तूं उबारताय तुजो उजवो हात म्हाका निवारता तुजो उजवो हात आयच्या दिसा म्हाका निवारता तस जाल्यार सोम्याक अर्घा दिवया वा कणया कित्याक आज हप्त्याचो पयलो दीस जावन आसा आमी मागोवंक जाय सोम्या वायटाक हांव सांपाडनाशे सगळो हप्तो म्हाका राखोवन व्हर सगळो हप्तो म्हाका चलोवन व्हर सगळ्या हप्त्यान तुजी कृपा म्हजे देवय सोम्या हो हप्तो वायटातावन विघ्नातावन अस्कतकायेतावन वायट संवयेंतल्यान म्हाका सुटका लाभय सोम्या तूं म्हज्या मुखार वच तूं चलोवन वच तुजो पवित्र आत्मो म्हजेर धाड सोम्या तुज्या ध्यानान म्हाका बोर तुज्या कृपेन म्हाका बोर तुज्या सक्तेन म्हाका बोर ही 2 टेस्टिमनी आमी हांगा आयकुया वेळार I would like to give testimony of my daughter. She had attempted SET exam 2-3 times but did not clear. She put a petition to Brother Prakash and he gave her Jeremiah 32:27 to be recited. She recited it regularly. Now she cleared her SET exam. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. My second testimony is of my son who had chronic cold, continuous sneezing and running of nose. Lots of Ayurvedic, homeopathic, home remedy, medicines was done, but was of no help for him. I could not see him in this state and was very tense. I recited Jeremiah 17:14. Now he is fine. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. I would also thank Brother Prakash and his team for praying for my daughter and son. Hallelujah. Praise the Lord. I'm Munti Fernandez, Bangalore town. हांव म्हजे पुताचे साक्ष दिवंक आशें येता म्हजो पूत दुबयांत विजिटींग विजार गेलो ताका काम मेळ्ळें तरी ताका परमनंट विजा कंपनींतल्यान दिवून येतली हांव सदांच जेजू कडेन मागता आसलें आनी ब्रदर प्रकाशाक हांवें रिक्वेस्ट धाडिल्लें ब्रदर प्रकाशान म्हाका एक वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांव रिपीट करता आसलें मागीर जेजून ताका एक विजाक परमनंट विजा फावो केली देखून हांव धन्य देवाक हांव अर्गां दितां तशेंच आमचे भाव प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आनी आमच्या फादराबाक हांव सदांच म्हज्या मागण्यांत बरें मागता थँक्यू जिजस पे टू जिजस हालेलुया पळय म्हज्या मोगाचें ह्या सकाळच्या वेळार ह्या सोमाराच्या दिसा देवाचें उतर आमकां म्हणटा पळय जॉन चॅप्टर 12 वर्ड्स 46 पळय हांव ह्या संवसाराक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सत म्हणटालो काळोखांत उरचो ना म्हाका सत म्हणटालो काळोखांत उरचो ना बो अपुर्बाची उतार पळया एक बो अपुर्बाची भासोणी पळया हांगा पळया देवाचें उतर म्हणटा हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सत मानतलो काळोखांत उरचो ना जो कोण आज आमी जेजूक सत मानता आमी काळोखांत सांपडची ना काळोखांत आज चलची ना कित्याक
जेजू म्हणटा हांव ह्या संवसाराचो उजवाड पण जो आपण शुभ अर्थांत जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 पळय जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 जेजू परत्यान तांचे म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोख आनी चलचो ना पूण ताका जिबिताचो उजवाड आसतालो. आज आमचे जिबिताचो उजवाड जावचो जेजू आमच्या सांगत आसा. कित्याक आज हे उतार हांव तुमच्या मुखार दवरता म्हळ्यार जायते फावटी आमी फटवून पडटा. ह्या सोमाराच्या दिसा ह्या सकाळीच्या वेळार एक विशेष रितीन हांव एक उतार तुमकां सांगूंक आशेता की जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 जेजू परतून तांचे लगे म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचना पूण ताका जिबिताचो उजवाड आसतलो. जिबिताचो उजवाड आसतलो. म्हज्या मगजचे न्हू काळोखाच्या निर्फळ कामाक आमी निशेध उसारूंक जाय. काळोखाच्या कामाक आमी हात घालूंक नजो. खंयची बुलवणी वर्ती आशा थोड्या फावटी आमी मती बंद जाल्ल्या बरी जाता. कितली भाव भयणी ह्या दिसांनी रडोन आसात कितली भाव भयणी. कित्याक कोणेंय सांगलें आयकलां आमी देवाची सलाह घेवंक ना. आमी त्या खातीर मनशा दाळांनी म्हणचे कितेंय करचे पयलीं वच मिसाक त्या मिसाच्या बलिदानान भाग घे आनी त्या सुम्या लेगीत सलाह घेया. म्हज्या मगजच्यान गेले ते ब्रेस्तरा आमचे मागणें जमत आसता 6:30 वरां मीस 7 ते 9 2 घंटेच्या आराधना सुमार 800 वयर लोक त्या सुवातेर हजार आसता हर एका ब्रेस्तरा. कितले लोकांची दोळ्यां लास्ट मागणें जावंक जायती भावणे म्हाका मेळोन आसात. हांवें आयकलें पळयलें तांच्या दोळ्यांतली दुकां तांचे कश्ट तांची इराराय तांची बेजाराय. लाखांनी पयशे फसला. कोणेंय म्हणलें भिया नाका हांव तुका थंय धाडटा हांव तुका हांगा धाडटा उरली इतल्यान धाडटा हांव तुका उण्या मोलान धाडटा. आज आमी चिंतूंक जाय. त्या खातीर पळया रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 11 पळय कडेन रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 11 आपूर बायन म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 11 तितलेंच न्हय जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देवाचो आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार जेजू क्रिस्त्याक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव त्याच आत्म्या उदेशी तुमचो विनाशी कुडी नव्या जिवान तुमची विनाशी कुडी नव्या जिवन भरतलो. आज पवित्र आत्मो सांगातपण आमी धरूंक जाय. पवित्र आत्म्याले उलोवंक जाय आनी पवित्र आत्म्या विचारूंक जाय. पवित्र आत्म्या आयचो दीस म्हाका तूं चलोवन व्हर. आज तुजी कृपा मुचे देवय पळय 11 तितलेंच न्ही जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयल्या त्या देवाचो आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलो देव त्याच आत्म्या उदेशी तुमची विनाशी कुडी नव्या जीवन भरतलो. तुमची विनाशी कुडी नव्या जीवन आज भरतलो. म्हज्या मगाचे न्हू इतलेच आज देवाची उतर आमी आयकत आसतना आमी समजोवंक जाय. आमची जाणव एवरी डे हर एक दिसा विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7 वाचा. जाणवायच्या पुस्तकांत 7 वेळी वाचा. प्रत्येक तरां पळया आज आमी जाणवाय मागली म्हाका ती मेळ्ळी. जाणवाय आमी फटवण पडना जावच्याक आमी फसान आसतना रावच्याक देवाक आशा न्ही की आमी रडोन रावचे. देवाक आशा न्ही की आमी आज वळवळची. देवाक आज समाज संतोष भोगना. देवाच्या भुरग्यांनी सदांच हसत्या तोंडान त्या देवा अर्घा दिवचे. देव आज आशेवन आसा. आज देवसराचे काम देवसाचे निर्मणे आनी देवसाचे पुस्तण एकच म्हणल्यार हांवें आनी तुवें थंय सांपडाचें. आमच्या भुरग्यांक थंय सांपडाचें रडाचें वेळाप करीचे आनी खंयचे सवय बली जायचे म्हणून ही देवसराची मांडावळ देवाची मांडावळ आमी उदरगते पावपाची. भरोशान बरो फुडार मेळाचे. आशिर्वादीत जायचे. स्टक जावन नजो आज लॉसर सांपडो नजो ही देवाची मांडावळ. त्या खातीर म्हज्या मगजचे न्हू आमी पयले कोणाच्या उतराक कान दिता. हांगा पळया देवाचे उतर म्हणटा की आज आमकां पळया देव जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलो देव त्याच आत्म्या उदेशी तुमची विनाशी कुडी नव्या जीवन भरतलो. नव्या जिवनान नवे जिवीत आमी हर एक अनुभव करचे जाल्यार सुमेर सांगाता रावा. फटवून पडनाकात. रसनारा बदले रसण्याक आराधन करनाकात. रसनार तो जावन आसा. तुज्या विशयान ताका हुस्को आसा. तुज्या विशयान मांडावळ ताणें थारायला. तुजेर तो नदर लावन दिश्ट लावन आसा. आज
ह्या सोमाराच्या दिसा आमी मागूंक जाय. पळय रोमन चॅप्टर 8 वर्स 14 जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं. जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं. आमी जण एकली देवाची भुरगीं. कित्याक पवित्र आत्मो देवाचो आत्मो आज आमकां चलोवन व्हरता आसा. देवाचो आत्मा लीड करता आसा. देवाचो आत्मा गायड करता आसा. संवसाराच्या फटकिऱ्या आत्म्याच्या उतराक कान दिनाकात. फटकिरो आत्मा म्हणटा भिया नाका. पळय थंय एकलो मनीस असो 20 लाख भर भिया नाका. तूं वेग्गी 40 लाख जोड घेते. ग्रेस जाते भिया नाका. म्हाका त्या वेळार सोमी हांवें कितें करचें? हें रायट गी न्ही की फसोवची उतरां गी न्ही की फसोवचो आत्मो म्हज्या फाटी पडला गी. फटकिरो आत्मो म्हाका म्हज्या फाटी पडला गी. म्हज्या मोगाचे न्हू एक भावा पुरबायन मागण्यांत आसलो. ह्या फाटल्या हप्त्यान म्हाका मेळ्ळो आनी तो म्हणा लागलो की ब्रदर म्हजें तें व्हडली एक सूख घडलां. दुसरें रातची न्हीद पडना ब्रदर. दोळा तो रात आनी दीस तुका गळोन आसा ब्रदर. हांवें जाय म्हूण केला ब्रदर जाय म्हूण केला. आनी तो म्हणा लागलो की ब्रदर सो एक मनीस म्हाका म्हणा लागलो की तूं हायली एज्युकेटेड, तूं तरणाटो, बरें इंग्लीश उलयता, तूं बॉम्बे शिकलय, जाणवें आसा. कित्याक तूं सो गांवांत तूं ट्राय कर न्ही. थंय भारी उण्यान आमी व्हरता. भारी उण्यान आमी व्हरता. हर एक कडेन 25, 20, 15 म्हणटात. हांव तुका भारी उण्यान व्हरता. हांव पुरो सांगूंक आसना. थोडे मात सांगता. आनी त्या भावान म्हणलें टेस्टमेंट दी ब्रदर म्हजीच. कित्याक आज जेजू म्हाका मेळ्ळा. इवन जेजू मेळ्ळा नासल्या तर हांव यमकोंडा वेता आसलो. तो म्हणा लागलो की परतून ब्रदर म्हजी बी अशें जालें की हांव बुरलो. हांव बऱ्या मागण्यांत आसलो. हांव पळयलां ताका. कित्याक म्हळ्यार एवरी इयर ताबोर आश्रम यूथ रिट्रीट आनी हर एक रितीर तो भाव आसता. कित्याक म्हळ्यार हांव पयलीं वेतालो थंय आनी थंय सेवा दिवन आसलो. हांव वळखता. हांव पळयल्लो व्यक्ती भुरगो तो. आनी तो म्हणा लागलो की आनी भक्तिवंत हर एक वेळार देवाचे सल्ला घेवन असो व्यक्ती सडनली ह्या आशेच्या बलीक तो सांपडलो. बरें काम आसलें हांगा, बरें काम आसा. सडनली एक आशेच्या बलीक सांपडलो आनी तातूंत इनवॉल्ड जालो. इनवॉल्ड जावन ताणें आसले कश्टांचे पयशे सोडून दुसरे कडेन रीण काण पयशे सो व्यक्तीक दिले. म्हज्या मोगाचे न्हू 2 म्हयने उलयताले सगळे पेपरात ही पर रेडी करून दिले, सगळे दिले. 2 म्हयन्यांनी फोनी बंद. तो व्यक्ती ना, कोणूच ना. म्हज्या मोगाचे न्हू हो डिप्रेशनाक गेलो. सोरो पिवंक सुरू केलें, ड्रग्स घेवंक सुरू केलें. म्हज्या मोगाचे न्हू कंप्लीटली टोटली फेडअप जालो. 2 वर्सां लॉकडावनार कंप्लीटली पिसो जालो. आनी एक दीस ताका कोणें एकला तरणाट्यान मागण्याचें लिंक दिलें आनी म्हज्या दनपारचें एटलिस्ट तूं श्रीप बोस जावं फुडें तूं चलवालें लायफान जाल्यार देव तुका चलवयल्या थावन वयर उबारतलो जावन आसा. तो तुका सांडचो ना, तो तुका सोडचो ना. म्हज्या मोगाचे न्हू कितें पळय जाला जावं दी म्हणून परतून मागणें मेळांत लाका एक ताणें दनपारचें आराधन पळयलें. त्या दीस ताका एक मेळ्ळें उतार साम 94 वर्स 14. साम चॅप्टर 94 वर्स 14 पळय आपुरबायन देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा. साम चॅप्टर 94 वर्स 14 आज आमकां म्हणटा जण एकला सर्वेस्पर आपल्या परचेक सोडचो ना, आपल्या दायजांक तो सांडचो ना. पळय बापुरबायचे उतार सर्वेस्पर आपल्या परचेक सोडचो ना, आपल्या दायजांक सांडचो ना. भिया नाका. आज लाखांनी लॉन आसा, लाखांनी रीण आसा. आज तुज्या कुडीक घात करून घेनाका. तूं देवाचें मंदीर, देवाचो आत्मो तुजे भितर वस्तिकान आसा. ह्या ड्रग्सा द्वारी, सोऱ्या द्वारी, आज निरासपणा द्वारी शेळमोडे जावन तुज्याच कुडीक तूं घात करून येनाका. आज परतून देवाचें मंदीर तूं जावन आसाय. परतून त्या देवाक आराधन करूं सुरू कर. त्या दिसाचे उतार ताणें आयकलें आनी त्या सुम्या ते एक जावन आराधन करूं सुरू केलें. त्या सुम्याक वांकणी दिवंक सुरू केलें, मागूंक सुरू केलें. एका हप्त्यान ड्रग्स ताणें सोडले. सोऱ्याच्या बेबद्यापणांतल्यान सुटका जावन घेतली ताणें. म्हज्या मोगाचे न्हू आज परतून तो बऱ्या कंपनींत बॉम्बेत काम करता. जेजून उदरगत्या पावयले, रीण आसयले जाल्यार तो म्हणटा की सुम्याची कुशलकाय समाधान म्हाका थंय जेजून दिला. ब्रदर हांव गांवची तो रडटालो, सदांच रडटालो. हांव म्हाका सावन द्वेशितालो. कित्याक म्हळ्यार हर एका वेळार सुम्या लागीं बसचो भुरगो हांव
एक बुलोवण्या खातीर आज पयशे गेले ब्रदर होणना जाल्यार जिवितान म्हाका शिकोवण मेळ्ळी. आतां कितें करता आसतना हांव म्हज्या देवा लागीं सलाह घेवन आसा. म्हज्या मोगाचेनो आज ह्या सोमाराच्या दिसा आमी सोम्याची सगत अनुभव करया. कितेंय करता आसतना मागा मागा सोम्या हांव वचकत म्हाका फसोवंक दिनाका. सोम्या हांव वचकत म्हाका राखून व्हर सांबाळून व्हर. सोम्या देवसाराच्या सक्त म्हणजे दाड घालना म्हाका फसयन अशें तूं म्हाका राखून. आयजाय 45:2-3 तूं म्हज्या मुखारान वच. जाफानिया 3:17 आज जंय दितलो झुजारी तूं जावन आसाय. जाकारिया 2:9 म्हज्या भोंवतणी उज्याचो पागोर जावन तूं राव सोम्या. हांव वचकत हांव पडटा आसतना म्हाका उठय सोम्या. म्हाका त्या चिखलांत रोंबोंक दिनाका म्हणून हर एका दिसा आमी त्या सोम्या लागीं लाल्योन आशोवन मागया. हर एक असो पवित्र आत्म्याचो आदार मागून घेया. पवित्र आत्मा तुमकां शिकयतलो. पवित्र आत्मा तुमकां लीड करतलो. पवित्र आत्मा तुमकां फसोवंक दिवचो ना. त्या खातीर आज जावन तुमी खंती बरी जिवीत जियेत आसतना सोन सोडा. खुशाल जाया. सोम्या अर्घ दिया. वाकाणा दिनवासिया सोम्या थंय सदांच तुमी खुशाल जावन रावा आनी तो तुमकां हरीकच राखता आनी सांबाळटा. म्हज्या मोगाचेनो आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. दोळे धांपया घडी. मोगाळा जेजू आमी खंयच्या कामां हात घालूंक चिंतला. खंय वचूंक चिंतला. खंयचो बिजनेस ना भायल्यान वचूंक चिंतला. कोणाक धरूंक जाय कोणाक मेळोवंक जाय. तुज्या मांडा वळ्या प्रमाणे तूं आमकां कळीत कर. सोम्या तुवें आमकां गिन्यान दिलाय. आज जाणवाय आमकां दी जेजू. जाणवायन आमकां बोर जेजू. वायट तोन आमकां मेकळें कर. सोम्या आयसीयून कितले बावण आसा. वेंटिलेटर मरणचित्रांनी लास्ट स्टेजीर आसात. कितले बावण्याचो ऑपरेशन आसा. कितली बावणी आज भायल्या वचून ट्राय करन आसात. विजा वेट करन आसा. इंटरव्यू दिवंक वचून आसा. कितल्या बावण्याक काम ना. कामाच्या समस्यान आसा. जण एकल्यांक तूं राखून व्हर. तुज्या पवित्र आत्म्यान भर. तुज्या दैवीक शक्त्यान भर. ध्यानान भर. फळान भर. सगळ्या वायट तावन तुज्या भुरग्यांक राखून व्हर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आयचो दीस सोम्याचेर विस्वास दवरून चला. तो देव तुमकां फसोवंक दिवचोच ना. देव सर कितले ट्राय करूं दी. खोटी पदवी कितले जय करून ट्राय करूं दी. तुमी फसचिनात. तुमी देवाच्या हातार आसात. देवाच्या दोळ्या मुखार तुमी मोलादीक जावन आसा. आज धैर्यान जिया. जेजूच्या बावडोवन जिया. विस्वासान जिया. बरें करा आनी बरें अनुभव करा. म्हज्या मोगाचेनो परत 4 टेस्टिमनी आसा. ह्याच प्रेस्तारा परतून 6:15 वरां मिसाचें बलिदान पवित्र सगळें आराधन ह्या जाग विशेष मागतल्या. आमी त्या सुवातार आसतल्या आनी प्रत्येक तरेन येया सांगाता सोम्याक आराधन करया. आमेन. अर्गानी होगळाप तुका मोगळा सोम्यान जेजू. हांव बेंगलोरतान उलयतां. म्हज्या बायेची फ्लोराची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ताका 7 वर्सां तावन उस्मळ आसली आनी फाटल्या 3 वर्सां तावन ताचे लंग्स मस्त वीक जाल्ले. तशें जाल्ल्यान ताचें ऑक्सिजन लेवल मस्त लो आसलें. आमी हे मागणें सबार 8-9 म्हयन्यांतान आयकून आसल्या. आमी डिवायन मर्सी कोंकणी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी रिपीट करनासल्या. आनी आतां ताचें ऑक्सिजन लेवल नॉर्मल जाला. देखून आमी देवा काळजांत थावन अर्गां दिता. तशेंच म्हजे पांय मस्त सुस्तले आनी आतां ते मस्त बरे जाला. आनी आमकां सबार ल्हान व्हड उपकार देवातान मेळ्ळूच आसा. देखून आमी देवा काळजांत थावन अर्गां दिता. तशेंच हे मागणें चलून वचच्या डिवायन मर्सी कोंकणी ग्रुपाक आनी तांकां सहकार दिवन आसल्या सर एजांकांक देव बरें करूं. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव जानेट. म्हाका सुमार तेंप आतां पेंकार दूख आसलें आनी हांव ब्रदर प्रकाशाची मागणी आयकून आसली आनी वर्ड ऑफ गॉड ब्रदर प्रकाशा लागची घेवन वचून आसली. आतां म्हाका पेंकार दूख संपूर्ण म्हजें गूण जाला. तशेंच म्हाका मस्त तेंप आतां म्हाका कामय नासलें. आतां काल म्हाका इंटरव्यूवाक आपूण हांव विसरलें की चड म्हाका सांबाळाचें एक काम फावो जाला. हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाकी देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हांव मेबल वाशी थावन.
हांव म्हज्या धुवेची टेस्टामनी दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलें हांव धन्या देवाक काळजाच्या गुंडायेंत अर्गां दितां ताणें केल्ल्या सर उपकारां पासत. म्हज्या धुवेक काजार जावन 10 वर्सां जालीं री भुरग्याचें देणें फावो जावंक ना. म्हाका मेयान ब्रदर प्रकाशाचें लिंक मेळ्ळें. उपरांत हांवें ब्रदराक पेटिशन घालें. ताणें म्हाका देवाचें उतर दिलें. तें हांव आनी म्हजी धूव निरंतर खळा नासतना रिपीट करनासल्ल्यां. देवान आमचें मागणें आयकलें. फेब्रुवारीच्या 14 तारीखेर म्हज्या धुवेन चेडूं भुरग्याक जल्म दिलो. येदें व्हड अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां. थँक यू जिजस. लव यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव विस्तार आशिर्वादांनी भरोवन दी म्हूण मागतां. आमेन. I would like to give testimony on behalf of my nephew Roshan. In month of December, he had gone to India for home holidays for 2 months. So I requested Brother Prakash for his prayers for the safe journey. He told me to repeat the word of God, Psalm 140 verse 4 and Proverbs chapter 29 verse 25. Without any problems, he reached to India, and after his home holidays, he reached back to Dubai safely, and he started his work. So I am very grateful to God for protecting him from COVID and other sicknesses. And also I thank Brother Prakash and his team for your continuous prayers. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus.